थोडे दीस फाटीं महेश देसाय हो मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर हाका हार्ट अटॅक जावन ताचें मरण तो हे संवसाराक वतल्लो. आनीक आमकां म्हायती मेवल्या ते प्रमाणे आमकां मल्टीपर्पज हेल्थ वर्करांचे रिप्रेझेंटेटिव्सांनी एप्रोच करून आमकां इन्फॉर्मेशन दिलां ते प्रमाणे ताका 2 एरियांचो चार्ज दिल्लो आनी हो एक्स्ट्रा वर्कलोड ताजे लागीं हँडल जायनासलो आनी ताका सर्टन टायम फ्रेम आसलो तेणें तो हें करून दिवपाचो. म्हणटकच ते भायर ताका थोडीं सेन्सिटीव क्वेश्चनां विचारचीं पडटालीं वीच आर व्हेरी एम्ब्रेसींग क्वेश्चन्स स्पेशली टू द वुमन. आनी हो आंकवार जाल्ल्यान ताका ती विचारपाक जाय ती लॉस कशी दिसताली. पूण ताणें ऑथॉरिटीज पळय आहा ताजी डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन बाब राजू गांवस हाचे कानार घातलें हें आपल्याक विचारपाक त्रास जाता ताका लागून तूं कोणूय बायल मनशाक थिंगासर काम दी आनी हें काम करून घे म्हणून. आनी आनी अशें करून तेणें ताका एक मेमो दिलो ताचो ताणें रिप्लाय पासून दिलो आनी रिप्लाय ताणें एक्सेप्ट जावंक ना म्हणून सेकेंड मेमो ताका काडलो आनी सेकेंड मेमो काडला पळय तेन्ना तो मेमो काडून वाचलो आनी ताणें तो बॉल्सान घातलो अशी आमकां म्हायती मेवल्या. आनी ते उपरांत तो घरा गेलो आनी आईक आपल्याक वाड म्हूण सांगलें आनी तो जेवता जेवता कॉलेप्स जावन मेलो. म्हणटच आमचें हेजें अशें मानप जालां की हो हॅरेसमेंटाक लागून ताका हो काळजाचो एटॅक येयला म्हणून. आनी हाका लागून मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर ते भायर नर्सीस ड्रायव्हर्स हांचो सगळ्यांचो एकवट आतां जाल्लो आसा. आयज ही पळय 19 जानेवारी ओडे जोरांचेर ओल्ड गोवा पंचायत हॉलांत तांची मिटींग चालू आहा अजुनूय चालू आहा. आनी ते उपरांत ते एक्झॅक्ट कितें तांकां जाय ते आमचे लागीं मांडटले आनी ते उपरांत आमी गव्हर्मेंटा कडेन तेंचो डिमांड घालतले. तेच बरोबर आमी सायमल्टेनियसली हेल्थ मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणेजी हांचे लागीं अपॉयंटमेंट मागता आनी तांकां दाखयता हो राजीव गांवस हाका लागून डिस्टंट ट्रान्सफर जाल्ल्यो आसा. नॉर्थ गोवाचो एम्प्लॉई काणकोण पासून अशे घातलेले आसा म्हूण आमकां खबरो मेवल्या. कोण दोडामार्ग लागीं तेंकलो आसलेलो कांसावली पोस्टींग केल्ले आहा. अशे जायते एम्प्लॉइजांक हॅरेसमेंट जाल्लो आसा. ते भायर ड्रायव्हर्स 9 AM ऑफ वन डे टू 9 AM ऑफ द नेक्स्ट डे म्हणजे 24 hours शिफ्ट एट ए टायम विदावट एनी विकली ऑफ. म्हणजे आमकां शेनवार आयतार पळय मेवता तांकां शेनवार आयताराक अशें ना. एवरी थर्ड डे दे हॅव टू कम बॅक वर्क फॉर 24 hours एट ए टायम. हें खंयचे हेजेर बरयलां. पब्लीक हॉलिडेज जावं तूं गणेश चतुर्थी क्रिसमस दिवाळी तांकां कांयच लागना. हें खंय तरी स्टॉप जावंक जाय. हांव म्हणना एमर्जन्सी सर्विसाक एवरीडे दे हॅव टू वर्क पूण विकली ऑफ म्हूण आसता. वो पब्लीक हॉलिडेचे फावटीक आयज तूं घेयनाका आयज तूं कामाक म्हणटच ती आनी केन्ना घे आसता. तशें कांयच चलना. आनीक हो राजू गांवस ह्या डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसान आयज कितलीं 7-8 वर्सां जालीं अशी म्हाका दिसता तो थिंगाच आसा. आनी इनजस्टीस पळय एम्प्लॉइजांक मेवता ती चालूच उरलेली आहा. आनी जरी तर हें अशेंच चालू उरलें जाल्यार आनीक एम्प्लॉइजांक जायतो इफेक्ट येवंक शकता. आनी जायत्या एम्प्लॉइजांचें हेल्थ पिड्ड्यार जालां आसतलें कित्याक MACP टायमार मेळना डिस्टंट ट्रान्सफर अशी एक्स्ट्रा वर्किंग आवर्स विकली ऑफ नासतना अशें करून ते हो मेंटल टॉर्चर पळय जाता हे एम्प्लॉइजांच्या हेल्थाचेर परिणाम जातलोच. आनी तेच बरोबर हो तेंची फॅमिलीचेरूय ट्रान्सफर जातलो कित्याक जेन्ना एक मनीस टेन्स आसता तो डेफिनेटली आपल्याचो राग कोणाचेर ना जाल्यार कोणाचेर काडटा. समाजान ताचें हें खंय तरी परफॉर्मन्स इफेक्ट जाता. म्हाका म्हायती मेवता ते प्रमाणे हे एम्प्लॉईज म्हजे लागीं सगळे परत येवपाचे आसा. फाल्यां म्हाका मल्टीपर्पज हेल्थ वर्करांचे डेलिगेशनान मेवता सांगलां. आयज तेंची मिटिंगेन कितें जाता तें पळोवन. आनीक ते उपरांत ड्रायव्हर मेवतले आनी नर्सी ऑन ट्यूजडे दे हॅव टेकन माय अपॉयंटमेंट. आनी म्हाका अंदाज काडला ते प्रमाणे तेंची डिमांड आसतलो ताका इमिजिएटली ट्रान्सफर कर म्हूण आनी ते उपरांत ताचेर इन्क्वायरी कर म्हणून हे सगल्यो केसीस आमचे लागीं मांडून.